वंदन तुका वंदन तुका वंदन वंदन तुका वंदन तुका मोगाळ सोम्या आमच्या राया आमच्या धन्या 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 वंदन तुका मोगाळ सोम्या किरणांकी तापायला मोगाचो दर्याच्या लारांकी शेल जाल्या मोगाची सगळ्यांनी मोगाचींच लक्षणां दिसतात फातरांच्या इमाजीक फुंता उस्वास हांव मुजो तूं वावली हांव कळो तुज्या मोगा पासत फुंता मुजो कळो परमोलाचो गिता वाळो तूं हात हांव विणे तुझ्या मोगा स्पर्शात सुफोय मोजे जिणे हांव गमोनो तुझे विणे घामेल्यार खुपांचो व्हडता पालो पाकळेंच्या तुवाल्या तुझ्या पवित्र नावान ती सांगतात जीव मुखार सरतात तुझे मंडळवाळे प्रमाणे एक पोटण जीव मुखार सरच्या या बाकी जोडयेक तुझे विशेष खूप पाला बैल आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल कितेंच विघ्न आनी अडकळ नासतना सगळें कार्य बऱ्या तरान पंथाक पळोवन दी तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसांवा वरवीं तांचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावं दी तांकां सर्व वायट विघ्नांतले आनी आनवारांतले राखून व्हर तांणी आशेल्ले आनी भुरग्या बळांनी
सुपॉळ जाल्लें संतोष बरें तूं कुटुंब बांदूं तांकां फोव कर तूं सदांच तांचे सांगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फोव जावन दी आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज संपायो तुझी इच्छा स्वर्गात तशी संसारात जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमचे सुद्दां आमचिता आमची बदकां भोगोस आनी आमकां काळ्या पडत नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सगळी तुजे संगता Santa tu sulle monestri forte tu silenza, vedi che da c'è amo piata di verità, tata in shamana amen. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक एक आमच्या बापा तीन नमान मरे एक नम बापा कुटुंबात देवादीन जाल्ल्या सर्व खातीर आमी भेटोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तूं कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैव पावळ देवस्ती जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैव पावळ देवस्ती जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भिता तूं सदैव आनी सदैव पावळ देवस्ती जेजू. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र शास्त्राचो विषय मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुजी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशीन येता वेगळा अनवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता वेगळा अनवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुजी भुरगीं मोगाळ तुरा सोवे आमकां आशिर्वाद दी आमकां. समाधानाचे हातेर कर सुम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर. कैसर द्वेष आसा थंयसर मोग वांटून कैसर दुखोण आसा थंयसर बोगसाणे फाटून कैसर दुबाव आसा थंयसर भावार्थ मोगून कैसर निराश आसा थंयसर भरवसो हाडूंक. सुम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर. सुम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर.
खंयसर बेजाराय आसा थंयसर संतोष वंपून बुजवणा शिवचे प्रास हेरांक हांवें बुसो मोगाप ताणेवचे प्रास हेरांचो हांवें मोग करूंक सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे खातीर कर ये दैवीक मेस्त्री तूं दया कर कित्याक दिल्ल्यान आमी घेता बोगशिल्ल्यांत आमी बोगसाणे जोडता आनी मेल्ल्यान सासणाचे जिणयेक आमी जल्माता Mi cuerpo está ardiendo, yo puedo soportarlo más. Cuama de la cueva ardiendo, la fiebre está fiebre de amor. तू केळशिगी आंगार सण सण पावल्या तू पडशिगी माथ्यार सुड सुड होतून भिजोयशिगी म्हाका पिरायेच्या खराये थर थरता हांव सुरायेच्या सुवादार परवडता हांव वारे वा कोण हे बाई वारे वा वारे वा चंद्रमाची सोबाई वारे वा कोण हे बाई वारे वा चंद्रमाची सोबाई वारे वा
वारे वा वारे वा आज गो तू वारे वा वारे वा वारे वा आज गो तू वारे वा वारे वा वारे वा आज गो तू वारे वा वारे वा वारे वा आज गो तू वारे वा My body is burning. I can't bear it anymore. मोगाच्या ह्या कुटुंबाची संधी जावन आसा प्रेमा लग्न बेसान स्वीकार करून देव तेंच लागपेचे खातीर हांगासर आयते जाला कुटुंबाच्या शरतीन मरिये मायेची ससाय मागून मोरी क्रिस्ता म्हणून गीत गावया मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी बोलो माता माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशीर येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सरी बोलो माता माये आमी तुझी भुरगीं सर्वेस्पर देवा आज ही आमचे बहीण प्रेमा संगी लग्ना बी स्वीकार करून करच्या ह्या घरांतल्यान भायर सरतना तिचेर तुजी भरपूर बेसांव वत एक कुडी सावन भायर सरून वेचे हे भयण जिनी सांगातीने संगी भरपूर हे घर प्रवेश घेत असताना सफळ लग्नाची वीत बांधून गत असची कृपा ताका दी त्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांधून तूं तुजो आदार दी म्हणून मागता आमचे बाबा सर्गेशा तुझे नांव पवेसांव तुझे राज आमकां येवं तुझी सरकार सता तशी संवसारांत सांग Pemberley, Sumit Jason Atas, Triam Tertu Sudim, and Stain for Chikus changes. My Pakani Putakani Puvitra, Mandeva Dinzella Sanjakati. सर्गिन छाप छेदा कोई साउंड छेदा सम कायो तुझे खुशी सरकार सता तुझी संसारान हम सोलिस पटो रासा संकाले में जेरुसलेम नामशा तुशाम शिपका बगोस ने बांदाले पडो दिना का पूर्व तंत्रे हम कानिवा मामरे के बदले स्मृति जी संगत आश्रय में तो सदैव इन सदैव फॉर्म चुक्षी चेंजेस भगवान बोले दास में प्यार का केवल कारताने हम चामन चबड़ा रामे स्मृति जी संगत आश्रय में तो सदैव इन सदैव फॉर्म चुक्षी चेंजेस भगवान बोले दास में प्यार का केवल कारताने हम चामन चबड़ा रामे मामरे के बदले स्मृति जी संगत आश्रय में तो सदैव इन सदैव फॉर्म चुक्षी चेंजेस भगवान बोले दास में प्यार का केवल कारताने हम चामन चबड़ा रामे पाकन पुताकन कुबीत ऐशकारी बऱ्या रितीन जावं खातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी सरकार सता तुजी संवसारांत Pemberley, Sumit Sangata, Sriam Tertu Sudim, and Sudem for Chikus changes. So, Pemberley, Sumit Sangata, Sriam Tertu Sudim, and Sudem for Chikus changes. So, Pemberley, Sumit Sangata, Sriam Tertu Sudim, and Sudem for Chikus changes. So, Pakani Putakani Pavitra Sumyang Deva Suyang Dogoro Sumyang Deva Suyang Dogoro Sumyang Deva Suyang Dogoro Moga Parimita Sogoro Dima Solo Sumyang Sarvaikari
वाकंतलो महिमा संसकाळी रचना तो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वांसो सदांकाळी सम्यान देवासयान तो बरो सम्यान देवासयान तो बरो सम्यान देवासयान तो बरो मोगा परिमितासो गरो मोगान पुत्रासो वेंकटपादमय शिवादी आमकां मोगी सचिव नरकाम चलवाम स्मरते कपाची सोमिया कोणा लागी वोसो आमी तुझी उतरा सासनी जिविताची सोमिया कोणा लागी वोसो आमी तुझी उतरा सासनी जिविताची सोमिया तोंड दिल्ले दैवी कुतार तोंट्याक पांय दिल्ले स्वादी कुतार मेलेल्या जीव केल्ले अमर उतार पत्क्याक बक्षिल्ले मधुर उतार उतार तुझे दैविक उतार तुझे स्वादिक उतार तुझे अमर मधुर सोमिया कोणा लागी वोसो आमी तुझी उतरा सासनी जिविताची सोमिया गुण केल्ले दैवी कुतार देवसारांक दावंडायले स्वादी कुतार कुरड्याक दिश दिल्ले अमर उतार वादाळ थंड केल्ले मधुर उतार तुझे दैविक तुझे स्वादिक तुझे अमर मधुर सोमिया कोणा लागी वोसो आमी तुझी उतरा सासनी जिविताची सोमिया
हे प्रीतीचे आमकां एक ओटांचे स्पिरितान वागोवचे मंदिर हे देवाचे मंदिर सोमिया तुझे वर्णूंक आमच्यान जायना तें मंदिर हे मोगाचे मंदिर हे प्रीतीचे आमकां एक ओटांचे स्पिरितान वागोवचे मंदिर हे देवाचे सोबाय तुजी पळोवंक दोळ्यांक करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन वाचता कवना तुजे विणे मना हांव जियेना तुजे लागीं उलोवंक उतरां करतांगो उमेद उमाळ्याच्या भाशेन सांगता भावना तुजे विणे मना हांव जियेना यादगी वता सुटय तूं पांती केसांत तुज्या पावसा किसर थंडाय आसा त्या हिवेराती पेटय तूं लजे पोल्यार तुज्या किसर चान्ने आसा तूं राव सदां लागींच तूं जा म्हजें वळखीच तुजे विणे फातें म्हजें जागोन मेळना सोबाय तुजी पळोवंक दोळ्यांक करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन वाचता कवना तुजे विणे मना हांव जियेना केसांचेर म्हज्या सरय तूं बोटां उस्क्यार तुज्या पळण्या किसर विशेव आसा माथ्यावेर म्हज्या उबय तूं पालक सावळेन तुज्या देवाळा प्रास
तुझी पळोवन दोळ्यां करतांगो फुलां परमळाच्या भाशेन वाचता कवन तुझे विणे मना हांव जियेना तुम्ही या देवमंदिरा मुखार तुम्ही हजर जाला हांगासर जमलेला सर तर्फेन हांव तुमकां बरो स्वागत करता. आज तुम्ही कुटान बांदून तुम्ही देव जप केला. तुमच्या ह्या निर्धाराचेर सर्वेस्पर देव तुमकां आशिर्वाद करा. आनी तशेंच तुम्ही आज पावन सुरू करचे हे लग्नाचें जिवीत देवाच्या कृपेन आनी आशिर्वादांनी बरोवची म्हणून हांगासर जमलेला समेस्तर तर्फेन हांव तुमकां बरें मागता आनी आतां ह्या देव मंदिराक स्वागत करता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. जेजू ख्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, कुटुंबा जिवीत देवान दिल्लें एक वर्तें देणें जावन आसा. आमी कुटुंबांत जल्मता, ल्हान व्हड जाता आनी परत कुटुंबा जिविता विशयान नियाळूंक बांदूंक आमी भायर सरता. आज लग्ना जिवितांत एकवटच्या सुजीत आनी प्रिमा पासत मागच्या पासत व्हडा संख्यान आमी हांगासर हजर जाल्या. मागणें आमकां भोव गरज आमच्या जिवितांत, प्रत्येक जावन कुटुंबा जिवितांत. त्या खातीर व्हडा संख्यान तुमकां हांगासर हजर जाल्ल्यांक हांव अभिनंदन पटयता आसतना प्रत्येक जावन सुजीत आनी प्रिमा पासत ह्या मिसा वेळार मागया. तांणी बांदूंक घेचो तो लग्नाचें जिवीत, कुटुंबा जिवीत मोगाचें जावं दी, संतोशाचें जावं दी, धादोसकायेचें जावं दी आनी सर बरेंपण तांकां लाभोवन दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन आयकून घे. सुजीत आनी प्रिमा तुज्या भुरग्यांचे तुज्या कृपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटतात, तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थीर कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप.
देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासळ्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जनावरांचेर, सोर रानवटी मनजातीचेर आनी धरणीर सरतेल्या सोर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो, देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो, दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे आदीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतेल्या सोर मनजातीचेर अधिकार चलया. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें, तें ताका भोव बरें दिसलें. देवाचें उतारी. सांब पावलान रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वसाप. बाबा भयणीनो, देवान आमचे वयर दाखयलेले वोडका कुळतीचो उगडास काळ
हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावं तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिजय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची सल तुमी आदारिनाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. तुमचो मोग निश्कपटी जाय. वायट कांटाळून बऱ्याक लबधल्लें तुमी जाया. एकामेका क्रिस्ती बावडा भाशेन मायपासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एक प्रास एकलो पयलो जाया. खळनातले मिनातेन आनी आत्म्याचे उमेदेन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या बरवशान संतोष पावा. कश्टान वारामध्ये सोंसणीक जाया. मागण्यान तीर रावा. गरजेंत आसल्यान तुमकां तुमच्या बावडांक कुमक करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. देवाचे उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासो ना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद कडपार घाल्ली. जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें घर कोसलोन पडलें अशें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जातना लोक ताची शिकोवण आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतालो. भावांनो आनी भयण्यांनो, आनी आज लग्ना बंदांत एकवटच्या मोगाच्या सुजीत आनी प्रिमा आज वर्त्या जबाबदारेचें मेट काडूंक सुजितान आनी प्रिमान कुशी वेल्या. तांच्या ह्या निर्धाराचेर कुशेचेर आमी संतोश पावता आनी तांचेर देवाची ससाय मागता. आनी ही देवाची ससाय आनी कृपा तांच्या लागीं मागोवंक देव तेंपलाच्या की चड बरो जागो दुसरो ना. आनी त्या देखून आमी सोमेस्त तांच्या सांगाता हांगासर ह्या वेदी बोवारी आसा. लग्न कित्याक जाय जय? आमकां लग्न कित्याक जाय जय ह्या सवालाक जाप सुजीत आनी प्रिमा तुमकां ह्या देव तेंपलाक स्वागत म्हणटा आसतना पाद्रबान सांगलां. मिसाच्या प्रस्तावनांत ती सांगलां लग्न कित्याक जाय जय म्हळ्यार आमी कुटुंबांत जल्मात हांव कुटुंबांत जियेतांव. हें कुटुंब बांदून हाडूंक लग्नाचो संस्कार लग्नाचो साक्रामेंत आमकां गरजेचो जावन आसा. आनी त्या देखून आज सुजिताक आनी प्रिमाक कुटुंब कशें बांदून हाडी जाय आनी आमचीं कुटुंबां कशीं जाय जय ह्या विशयांत थोडो नियाळ दिवंक हांव खुशी व्हरतां. हे सुजिताक आनी प्रिमाक मात्र न्ही, हांगासर जमलेल्या आम्हा सोमेस्तांची जबाबदारी म्हणलें आमी समजून घेजय. पवित्र कुटुंब आज बांदून हाडी जाय जाल्यार आमच्या लागीं कसलीं लक्षणां आसा जय. पयल्या वासाप आमकां सांगता देवान मनशाक रोसलो
आनी कशें रचलो ताच्याच सारक्या आनी सुरूपायेन रचलो. दुसरें वाचप सांगता ताच्याच सारक्या आनी सुरूपायेन रचलेल्या मनशाची जबाबदारी कितें? देवाची कुशी करची. देवाची कुशी करूंक आमकां रचलां. आनी तिसरें वाचप वांजेलांतलें आमकां सांगता कोण सोम्या सोम्या म्हणून आपयता तो सर्गींच्या राजाक रिगासोना. बगार कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. सर्गीन आसच्या आमच्या म्हज्या बापाची कुशी कोण करता तो गट पात्रार घर बांदलेल्या एका शाण्या बुदवंत मनशा बरी. आनी त्या देखून आज सुजीत आनी प्रिमा मुखार सरल्यांत एक घर बांदूंक आनी घर म्हणच्या की सोबीत आनीक शब्द आसा घराणें बांदूंक. आनी तें घराणें पवित्र जाय पवित्र घराणें जाय म्हणून आमची कुशी आनी आमची आशा. आनी हें पवित्र घराणें बांदी जाय जाल्यार आमच्या लागीं कितें आसा जाय म्हणून थोड्याच उतरांनी सांगूंक हांव आशेतां. भावांनो आनी भयणांनो, तुमी गूढ आंगड पळयल्या. त्या गूढ आंगडीर थोड्योच संगती मेळटात. पूण थंयसर तो गुडाची आंगड चलयतलो सगळ्यांची वळख ताका आसा. ताच्या आंगडी कोण येता कोण वेता ताच्या लागीं तो उलयता. मस्त जण येतात आनी ताचे थंय आसले थोड्योच संगती तो बऱ्यान विकता आनी बरो वेवहार करता. तशेंच तुमी मॉलांत व्हडल्या मॉलांत एक एंटीक शॉप पळयलां. थंयसर भोव मोलाचे वस्तू दवरल्यात आनी थंयसर वेवहार चलता पूण तितलो बऱ्यान चलना. आमची कुटुंबां कशीं जायचीं म्हळ्यार त्या गूढ आंगडीच्या वेवहारात बरी जायचीं. आमच्या कुटुंबांत जायतीं आसा जंय जायत्या जाणांनी ये जंय आनी आमच्या कुटुंबांत एक तराचो संबंद आसा जंय. आमची कुटुंबां आयच्या दिसा एंटीक शॉपां बरी जाल्यान. कोणगे एकलो एका मुल्यान बसता, भोव मोलादीक वस्तू ताच्या लागीं आसात. अप्रूप थोडे जण येतात, मोलयतात आनी थोडे विंडो शॉपिंग करतात आनी चलतात. आमची कुटुंबां तशीं जाल्यान. आमची कुटुंबां आज एक संबंदान भरलेलीं, गटायेन भरलेलीं, एकामेका आदरसून सुदारसून चलच्या तसलीं कुटुंबां जाय. आनी हाका विशेष रितीचो दाखलो आयच्या ह्या काळाच्या क्रिसमस सिजनांत आमकां मेळटा. जेजूचें जुजेचें आनी मोरयेचें कुटुंब बागेवंत जाल्लें, पवित्र जाल्लें आनी ताका कारण जुजेचो मोग, मोरयेचें विश्वासीपण आनी जेजूचें खालतेंपण. तुमकां परत सांगता, जुजेचो मोग, मोरयेचें विश्वासीपण आनी जेजूचें खालतेंपण. खंयच्या कुटुंबांत मोग आसा, खंयच्या कुटुंबांत विश्वासीपण आसा, खंयच्या कुटुंबांत खालतेंपण आसा, तें कुटुंब बागेवंत घराणें जावंक पावता. आज आमकां विशेष रितीची विशेष विन्यासाचीं घरां आसात. पूण त्या घरांनी लोक उणो, मनीस उणे. आमच्या लागीं विशेष रितीचें शाणेपण, बुदवंतकाय आसा. पूण ती बुदवंतकाय, शाणेपण आमचें घर, पवित्र घराणें पवित्र करूंक शकना. जर तर सोबाये वरवीं काजार जाता जाल्यार हृतिक रोशन तसल्या विशेष रितीच्या सोबायाच्या मनशाची पतीण ताच्या सांगाता आस्ती आसली. आनी त्या देखून सुजीत आनी प्रेमा बुदवंतकाये वरवीं घराणें जायना, पयशां वरवीं घराणें जायना, मजबूत घरा वरवीं घराणें जायना, ह्या विशेष रितीच्या सोबाये वरवीं घराणें जायना. एक घराणें पवित्र जाय जाल्यार थंयसर मोग आसा जंय, थंयसर विश्वासीपण आसा जंय आनी थंयसर विशेष रितीचें खालतेंपण आसा जंय. पवित्र कुटुंब आमकां हें लिसांव शिकयता. पवित्र कुटुंब आमकां हें लिसांव विशेष रितीचें शिकयता. आज आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक गेल्या जाल्यार आयच्या दिसाची वाचपां आमी आयकलां जाल्यार सांजुवांचें पयलें वाचप आमकां ह्या दिसांनी परत परत सांगता. कोण देवाचो मोग करूंक शिकला
कोण पेल्याचो मोग करूंक शिकला, पेल्याचो मोग देवाच्या मोगान, देवाचो मोग पेल्याच्या मोगान व्यक्त करूंक शिकला, तो सारक्या वाटेन चलता, तो फटकिरो न्हय, तो सत उलयता. आज सुजीत आनी प्रिमा आमच्या मदें आमी पळोवंक गेले जाल्यार तरावळ रितीची काजारां जातात. तुमकां सारकें सांगचें जाल्यार विशेष रितीचो खर्च कर्ण जाल्लें हें काजार आसा आमच्या देशांत. मुकेश अंबानीच्या दुवेचें काजार 724 करोड वापरन तांचें काजार जाल्लें. 724 crores. विजयवाडान आनी एक काजार जाल्लें IAS ऑफिसर 500 रुपयांतलें काजार, 500 रुपये खर्च कर्ण IAS ऑफिसर तें काजार, आनीक IAS ऑफिसरा कडेन काजार जाल्लें आनी दनपारां ताच्या ऑफिसाक ड्युटीक हजर जाल्लें. काजार जायचें जाल्यार 724 करोडां ती काजार जाता, 500 रुपयांत ती काजार जाता. काजार पयशांचेर परत सांगता, पयशांचेर सोबायेचेर या आमच्या दौलतेचेर ना. काजार आमच्या विश्वासीपणाचेर, आमच्या मोगाचेर आनी आमच्या खालतेपणाचेर आसा. आयच्या समाजान मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आमची कुटुंबां आमी पळोवंक गेल्या जाल्यार आमच्या कुटुंबांत जायते समस्या आसात. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समाजेंत 100% हांगासर काजाराक येतात जाल्यार लगभग 40% जोडी डायवोर्साक या विच्छेदनाक एप्लाय करतात. थोडी 1 वर्सा सांगाताची येतात, थोडी 1 म्हयन्यांनी तुटयतात तांचो बांद. आज काजार जायचे जाल्यार, काजार फावो ते बरी जायचे जाल्यार आनी त्या काजार शाश्वत उरा जाय जाल्यार आमच्या लागीं मोग आसा जाय, आमच्या लागीं त्याग, सोडदोड आनी सॅक्रिफिसाचो मनोभाव आसा जाय आनी आमच्या लागीं शिस्त आसा जाय. सगळ्या वरणी चड देवाची खुशी करूंक आमी जाणा जाय. देवा मदें आमच्या लागीं, आमच्या मदें एका रितीचो संबंध आसा जाय. आनी त्या देखूनचो पावलान सांगिल्लें, देवाच्या आनी मनशांच्या सर्व भासांनी हांव उलयन तरी मोग म्हजे थंय ना तर हांव आवाज करतल्या वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. भावांनो आनी भयणांनो, सुजीत आनी प्रिमा आज असलो मोग कर्ण विश्वासीपणान आनी वर्त्या दायळान, वर्त्या खालतेपणान एक भाग्यवंत कुटुंब बांदूंक पवित्र सभा तुमकां उलो दिता. आनी हांगासर आसली आमी सोमेस्तां तुमच्या खातीर ही कृपा, देवाचो आदार मागता. काना शहरांत लग्नान जेजूची मजत मागली मोरी माय तुमच्या जिणयेन सदां आसो आनी तिचो आदार आनी जेजूचो सांगातपण, जेजूचें बेसांव तुमच्या कुटुंबांत सदां आसो म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तुमी पवित्र कुटुंब बांदूंक तुमकां देवूच आदार जावं दी म्हणून आमची आशा. आमेन. मोगाच्या इश्टांनो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमल्ल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देणी आनी बोरतांनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. सुजीत आनी प्रिमा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. हांव आयल्यां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडोवंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची खापलात उसारात. हांव सुजीत तुका प्रिमा म्हजी पतीन म्हूण घेतां. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां. हांव प्रिमा तुका सुजीत म्हजो पती म्हूण घेतां. सुखांत तशें दुखांत,
पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलीं आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलीं आनी तुका मानांत लेखतली म्हूण वास दिता. सुजीत आनी प्रेमा, तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाय. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. ह्या मुद्यांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. प्रिमा, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सुजीत, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारान मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करूंक तुवें बागेवन पाप सायबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता हांव. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सुजीत आनी प्रिमा मदलो लग्न बंद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घटसाणेन ती सदांच ददोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सुजीत आनी प्रिमा सताच्या नितीच्या मेटांनी चलोवं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळूंक आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलोव म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवटो क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. सुजीत आनी प्रिमा हांचो कजरी जिविताचो संबंद जावं जिजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या कजरी जोड्यातय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्ल्या हकले न्हवऱ्यांच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सण्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जिवूं म्हूण मागता हांव. आमचे बापा आमकां आयक. ससनाच्या सर पदवेदारां देवा, ही तुजी भुरगीं सुजीत आनी प्रिमा तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नांत एकठांय जाल्यात. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं Some
जशी फुलांती परमळून सुवादितात पोपी. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे आनी प्रितेच्या बापा, संतोष बरीत काळजान आमी तुका वोगतांव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय, तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळे आनी सवते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या देव सैमांत जेजू सगळे मनशाक वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मोरणा आनी पुना जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुवें परजे लागीं स्थापलोय ताच्या कळाकळी. उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची, त्यास तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफोलकुना तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती खराराचें हें रगत, पातकांचे बक्षणे मेळच्यात तुमचे पसूत आनी समेस्त मनशा पसूत ते वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बगेवंत ओंकार मरयेच्या, बगेवंत जुजेच्या, तुज्या बगेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागतांव. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पिटर पॉल साल्डान आमच्या गवळी बापाच्या सांगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळी आनी मणयारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ल्या त्या सगळ्या पोरजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पोरजेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगांत थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय.
आमच्या मेल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टागतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मय पासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजे महिमा भोगून सासणाक दादुसी जाताले म्हूण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या बापा सर्गींच्या जे नांव पवित्र जावं जे रास आमकां येव जी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सोरसताना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाचें येवजन कळीत करूंक तुवें तुज्या परचे कडेन केल्ल्या काराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार सापसो वेळ पावतस तस भावार्थाचो लग्न संबंध जेजू आनी पवी सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंध स्वरूपकार जमचो म्हूण तुवें थारायलें. तर सुजीत आनी प्रेमा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंस तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटा ते कुटुंब मेहनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाची सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. ह्या तुजे तुवें प्रेमाक तुज्या शुभाम देण्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मल मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सुबोव. ह्या तुज्या पुता सुजिताचे तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विस्वासी पती तो जावं आनी करो बापोय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुम्या जेजू क्रिस्ता थंय तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. माया मोगोचो गुट जावन एकामेकाक शांती दिवया. भावां भयणीनो ही जावन आसा देवाची शिडी जेजू क्रिस्त. आमकां हर एकल्याक आमच्या कुटुंबा जिवितांत मोगान विश्वासपणान आनी कालतेपणान जियोंक शिकोवची आनी आयच्या दिसा सुजिताक आनी प्रेमाक प्रेरण दिवची. ह्या देवाच्या ह्या शिडेच्या जेवणाक आपयले आमी सर्व सुभागी. काळीस मुझे आशीव नसा काळीस मुझे लालीव नसा ये जेजू सिंचा तुका
पता मिली सोरों दिवोर पोस्ता कार क्या अंकारा रे देवो जबून येता संसारी कोई ना रे पर्व सोमुसो साता ये व्यक्ति हाव मोग तुझो करता काळीज मोजे आशीम नसा काळीज मोजे लालीम नसा ये जेजू सिमचा तुका ये बेगीन भुकता भयल्या तुझ्या कोर तुझे सेवू मोग तुझो बघून काळीज कैता गाया सर्गीच्या कणात दैविक तुझ्या देण्यात जीवन सला पावा उडो जमून येता आत्म्यान बिडार करता सोगलोस म्हाका दिता मुजी तूं तांबयता बावडून कोसो हांव तुजो उपकार काळीज मोजे आशीम नसा काळीज मोजे लालीम नसा ये जेजू सिमचा तुका ये बेगीन भुकता भयल्या तुझ्या काळीज मोजे आशीम नसा काळीज मोजे लालीम नसा ये जेजू सिमचा तुका ये बेगीन भुकता भयल्या तुझ्या सुखान दुखान पिडीन भलायके रावता विश्वासी सुम्या आमी राकाम सुबान शेवट पर्यान लालील म्हाका भुरगे तुझे विश्वास मुळांत वाडूंक मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाळूक पेस मुगान वाळूक पेस जीव समर्पण देरान आमकां पवित्र कुटान आमी बांदच्यान कुपेन तुजे फुडें सता भुरग्यांक बाळांच्या देण्यां सुखच्या सुम्या दयेन बी तुजे बेसा विश्वास मुळांत वाडूंक मोगाची सर घरांत आमच्या सुम्या वाळूक पेस मुगान आमकां वाळूक पेस जीव समर्पण देरान आमकां सर्गींच्या बापा सुजीत आनी प्रिमा तुज्या पुता दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला ह्या दोनाय देण्या पासून तुका दिन वाचून विश्वासान आमी तुज्या लागीं मागता लग्ना संस्कारान एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटलेली रावूं आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो
मोग मनशां कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मोगाच्या न्हू सुजीत आनी प्रिमाक हांगासर असल्या याजकाच्या नांवी फादर विजय, फादर प्रकाश, फादर प्रशांत, फादर प्रेम आनी फादर संतोष आमी तुमच्या बसत मागला. तशेंच हांगासर असल्या सर्व जमा जाल्ल्या भावा भयणीच्या नांवान तुमकां दोगांयकी कांग्रॅच्युलेशन म्हणटा. सर बरें मागता. पाद्र्याबान सरमावान सांगलें ती उतरां आमच्या जिणे बरो उडास दवरूंक भोव सुलभ. मोग विश्वासी पोवन तशेंच कालते पोवन हें अदीक गरजेचें. भगवन कुटुंबाचो उडास सदांच तुमच्या कुटुंबांत आसूं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. निमाण्या बेसांवा खातीर तुमच्यो तकल्यो बगयात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां भरूं आनी तुमचीं भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मोग. देवाचो एकलोच पूत सुखांत अशें दुखांत तुमची काकुळट करूंक आनी तुमकां आदार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रितीमोगां सदांच भरूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. धरून तुझो सांबाळतलो हांव सदां. मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो.
हर घडी हर मेटानी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो हो वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलें तूं रामाच्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलें तूं रामाच्या सोना हांव तुजे विणे उस्वास म्हजो सोंपता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना कितेंच घडूं मोगाचो बान मोडचो ना घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या पडणार म्हज्या बगलें तूं रामाच्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पडणार म्हज्या बगलें तूं रामाच्या And every pain and gain in sunshine and rain, I've walked beside you, holding your hand forever, forever. हाताक हात मेळोन तूं पावला वीस पायसणांचे संगीत वाजोवन दिश्टीक दिश्ट मेळय तूं मोगानास दोळ्यांनी वीज दिवे सजोवन परमळ जातो जिणयेक म्हज्या Bakle prastu bov nazu Kapalar tuja rangay tatilo Sanje suryo lego lazo Tu mozolsti Jivitu mujhe Awaz bovkush आणि दोघांमी संगीत तुझ्यो मोगा मुझे लागी गे म्हाका तुझे वेंगेन हांव दादोस बोकुश उजवाड जातो रातींक म्हज्या बोल्यार तुज्या संद्राची साय सावळी
तुझ्या केसांची सत्री उसय कुशीन म्हज्या तूं आसल्यार पुरो हांव फुड करीन कसलोय आपाय आनी फुडें तूं म्हजे खेदीस आखेर पर्यंत म्हाका तुजा तूं म्हजो जिवीत तूं म्हजें आवाज बोग आनी दोगां आमी संगीत